किशोरान सांगलें ताजे कडेन हांव खुबसो सहमत आसा, बट तरी सुद्दां म्हाका आवदळ सामको तुका एक निराशे कडेन व्हेलो. बट तरी सुद्दां थंय म्हाका एक आशेचो एक किरण आसा. कित्याक आमी जर देशांतल्या परिस्थितीचे कडेन नजर मारली जाल्यार खूब कडेन तुमकां दिसता की जे आमच्या मुखार आतां पळया, तुमी जेन्ना टीव्ही लायता किंवा न्यूजपेपर वाचता तेन्ना ह्यो गोश्टी तुमच्या मुखार केन्नाच येना. बट पॅरलल मुवमेंट जो आसा तो जगभर आनी भारतभर चालू आसा. दॅट मुवमेंट डज नॉट डाय, आनी तो मुवमेंट डाय जावचो ना, मरचो ना. कित्याक जो पर्यंत असमानता आसा, जो पर्यंत अन्याय आसा, तो पर्यंत त्या अन्याया विरुद्ध आनी त्या असमानते विरुद्ध आवाज पाडपाक कोण तरी आसतलोच. ओके, कितलेय जरी निंदा केलो समाजाक, कितलेय जरी विकती घेवपाचो प्रयत्न केलो, त्या स्केलीचेर जावचें ना. म्हणजे 80च्या दशकांत 70च्या दशकांत जे जाताले त्या स्केलीचेर आनी त्या पद्दतीचो मुवमेंट अपेक्षीत आमी करूं शकना. कित्याक परिस्थिती बदलल्या. सद्याची जी परिस्थिती आसा ती आमची, ताका आमी मराठींतल्यान खाऊजा संस्कृती म्हणटा. म्हणजे खाजगीकरण, उदारीकरण आणि जागतिकीकरण. म्हणजे प्रायव्हेटायझेशन, ग्लोबलायझेशन आणि लिबरलायझेशन. म्हणजे ही खाऊजा परिस्थितीन जे आमी आसात त्या परिस्थितीत त्या टायपचे, म्हणजे त्या धर्तरेचेर मुवमेंट करतले ही आमी अपेक्षा धरूं शकना. बट तरी सुद्दां आमी बाकीचे आतां म्हणजे खूब कडेन आय कॅन सी कंट्री लायक व्हेनेझुएला, थंय खुबशे म्हणजे वंचीत लोक आसात, जे सबाल्टन जे लोक आसात, त्या लोकांची चळवळ अजून चालू आसा. पुर्तुगाला सारकेल्या देशांत आमकां कळना, बट थंय सुद्दां लेफ्ट फोर्सीस आनी बाकीचे फोर्सीस खूब जागृत आसात. भारता भितर जागृत आसात, बट आमकां त्यो दिश्टी पडनात. गोंयांत प्रॉब्लेम आसा की गोंय आमचें ल्हान. गोंयांत जर कोणें जर पेडणे जर शीक काडली जाल्यार काणकोणच्या लोकांक थंडी जाता. अशी आमची परिस्थिती आहा. सो ताका लागून गोंयांत आमकां एक वेगळे तरेचो विचार करचो पडटलो. हांव एक फाटल्या दिसांनी म्हणजे म्हाजे कांय फ्रेंड्स आशिल्ले आनी अजून जे चळवळींनी चालू आसात तांकां हांवें एक सहज एक आयडिया सुचयल्ली. म्हणजे दीस इज इवन बिफोर राहुल गांधीन आपली भारतीय जोडो यात्रा सुरू केल्ली ताचे पयलीं. बट समहाव तेन्ना मागीर कोवीड आयली. कोविडा पयलीं आयडिया आयली की आमी एक सहज अशे 10-12 जाण मेळून एक पेडणेच्यान ते काणकोण मेरेन किंवा काणकोणच्यान ते पत्रादेवी मेरेन, हुतात्मा स्मारका मेरेन एक ग्रूप घेवन जस्ट स्टार्ट करुया पदयात्रा. लोकांचे प्रश्न विचारुया. लोकांचे प्रश्न लोकांक कितें आसा पळया. आज आमी बाकीचे खुबशे आमकां म्हणजे समाजीक संघटना मेळटा, समाजाच्यो संघटना. म्हणजे हांव कोणाची टिका करपाचो म्हाका उद्देश ना आनी टिका करपाच्या दृश्टींतल्यान हांव उलयना. म्हणजे धरात तुमी की भंडारी समाज घे किंवा गोमंतक मराठा समाज घे किंवा दैवत्य समाज घे किंवा आनी खंयचे समाज घे, ह्या समाजाच्यो खुबश्यो आमच्या गोंया भितर ऑर्गनायझेशन्स जातात. सगळ्यो ऑर्गनायझेशन म्हाज्या मतान तरी सगळ्यो निश्क्रीय ऑर्गनायझेशन. फक्त तातूंत पदां कितें आसा, कितें एकामेकांक मेळटलें ह्या दृश्टींतल्यान त्यो आपल्या समाजांतले जे सगळ्यान लोएस्ट स्टेटांतले लोक आसा तांकां हात दिवन कशे वयर काडचे हाजेर केन्ना विचार करिनात. सो आमकां जी आमी पदयात्रा म्हणटा, हांव जे म्हणटा यात्रा, ती जेन्ना सुरू करता तेन्ना ह्या संघटनांक पलतडी वचून यू कॅन कॉन्टॅक्ट. कित्याक प्रत्येक गांवांत तुका प्रत्येक तरेचो समाज मेळटा, प्रत्येक समाजांतले लोक मेळटा, प्रत्येक कॅटेगरींतले लोक मेळटा. यू हॅव टू गो अँड टच देअर हार्ट्स. प्रश्न आसात, ताका उत्तरां सोदपाचें आनी एका रातीन आनी एका दिसा भितर उत्तरां मेळची ना. बट आय एम शुअर पेडणे आमी जर काणकोणच्यान जर सुरू करीत जर आमी ते पेडणे मेरेन जर चलत रावले, लोक जॉयन जातलेच आनी कितें तरी आमकां उत्तरां मेळटली. म्हजी तरी अशी अपेक्षा आसा. आनी असो एक म्हज्या मतान तरी असो एक मुवमेंट खंय तरी एक सुरू जावपाक जाय.